मास्क प्लास्टिक आहे प्लास्टिक स्वच्छ भारत विजय होतोय, एक कदम स्वच्छता की ओर. ॲक्च्युली आता आम्ही उपस्थित झाले ते क्लीननेस ड्राईव्ह. ज्या एरियाचा कचरा असा तुम्ही गयेच्या आपण करतात आयच्या निमित्तान देखील पुन्हा ते आम्ही सगळ्यांनी निवड करतले. वर्सभर ॲक्च्युली आमचा आमदार सेवा चालूच असता. सध्या आमची धारवाटात चालू आसा, सारें आसा, येणवटप चालू आसा, सगळे मतदारसंघात चालू आसा. पुन्हा सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान हांगा मुद्दम हा स्पेशल ड्रायव्ह क्लीननेस ड्रायव्ह हांगा आयोजीत केले आसा. आनी त्या ड्रायव्हाक आमचे मदीं उपस्थित आसात आमचे आमदार गोंयचे डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकर, आमचे अध्यक्ष संजय, नगराध्यक्ष जयेश, बाकीचे प्रॉमिनंट सपोर्टर ऑफ बाबू कवळेकर हांगा आमी उपस्थित आसात. बाकीचे मुखार आमी कार्य करतले आनी कितकीत आमी कामां आसात ह्या सप्तकांत ताची डिटेल दिवची अशें आमच्या तुमचे कडेन मागता. सगळ्यांक ह्या वेळार आयच्या ह्या सेवा सप्ताकाच्या कार्यक्रमा निमित्त भारताचे पंतप्रधान माननीय श्री नरेंद्र मोदीजी यांचं वाढदिवसाच्या निमतान सेवा सप्ताह 14 ते 20 या अंतर्गत भारतीय जनता पार्टीचे संबंध देशभर वेगवेगळे कार्यक्रम, वेगवेगळे उपक्रम आणि जी सेवा आमचे पंतप्रधान जे सेवा भावनेन लोकांपर्यंत जे आपले कार्य करता त्याचा संपूर्ण लोकांमध्ये त्याचा तो प्रचार जावचो, प्रसार जावचो आणि ते लोकांक कळचें की आमचे पंतप्रधान खरेंच लोकां खातीर आणि देशा खातीर काम करता म्हणून. आमकां 14 ते 20 ह्या दरम्यान आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम दिल्ले आसा. पयले 14 तारखेर आमी थोडे कडेन सॅनिटायझर आणि मास्क वाटपाचो कार्यक्रम केल्ले कडेन आसा. पयर 17 तारखेर जे दिसा आमचे प्रत्यक्ष देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांचे बर्थडे आशिल्लो 17 तारखेक. त्या दिसा आमचे गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर आणि आमच्या मंडळाच्या वतीन जे आमचे ओल्ड एज आसा, जाणटी मनीस आसा ते गटा फातर्फा हांगा आणि ग्रामळ आणि अर्पण हांगा प्रत्यक्ष आमच्या मंत्र्यान त्यांच्या जेवण तांकां शिजयल्लें जेवण तांकां वाटपाचें प्रत्यक्ष आपल्या हातान त्यांनी केलें तांकां जेवण वाटप केल्ले कडेन आसा. त्याचे उपरांत आमी मागीर झाडां वाटपाचे कार्यक्रम केल्ले कडेन आसा. झाडां लावपाचोय आमी कार्यक्रम केल्ले कडेन आसा. आनी आयज आमी तेचोच एक भाग म्हणून आमी आयज हांगा स्वच्छता तेचो एक अवेरनेस प्लस स्वच्छताचो कार्यक्रम असो आमी आतां कार्यक्रम करपाक लागून हांगा जमले आसा. ह्या वेळार हांव सगळे कार्यकर्त्याचे आमचे मंत्री, उपमुख्यमंत्री धरून बाकीचे आमचे नगराध्यक्ष जयेश धरून आनी पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते धरून तांचे हांव मना काळजांतल्यान तांकां येवकार करता. आनीक आतां हेचे कडल्यान आमचे स्वच्छताचो कार्यक्रम जातलो आनी आमचे सराचे बी उलोवप थोडक्यान जातलें. सो बरें दिसलें की कालच एक मॅसेज घालून आज आमचे परमनंट कार्यकर्ते हांगा उपस्थित आसा. देशाचो पंतप्रधान हांचो एक सादगी आसा की तो आपले सेलिब्रेशन करना. आपले पयलीं आयज आमच्या अध्यक्षान जे मंडळाचे अध्यक्ष संजय वळीत हांणी सगळ्यांचे येवकार दिल्ले आसा. आमचे मदीं मंडळाच्या अध्यक्षा बरोबर आमचे ट्रायबल जे आमचे मुवमेंटाचे ST मोर्चाचे अध्यक्ष गोंयचे जे आमचे प्रभाकर गांवकर आसात, संदीप आमचे फुडेसाय, बाकीचे नगराध्यक्ष आमचे जयेश नायक, नगराध्यक्ष भाजनकर,
बाकी सगळे माजी नगराध्यक्ष नाना तसेच माजी सरपंच संजीव सरपंच आमची जयशिंका आपली काउन्सिलर तसंच जनते आमचे शाडू वेळीप आसात सुचिता शिरोळकर पंच सगळे आमचे आसात गांवकर सगळे नाव घेना आणि हांगा सगळे आमचे उसू जावं मेहबूब जावं सगळ्यांना दोघींनी म्हज्या भावा भयणांक जशें आमी आमच्या अध्यक्षांनी येवकाराचे उलोवप करता सगळें सांगिल्लें आसा की सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान आयज केपें मंडळाच्या वतीन अनेक कार्यक्रमाक आमी सुरवात केल्ली आसा. पयरूच आमी जशें सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी लोकांक वचून जे गरजेवंत लोकां कडेन भेट दिवन ताका जे कितें पळोवपाक जाय तें पळयल्लें आसा. ताचे भायर झाडांचो कार्यक्रम केलो, वांटप केलें, झाडां लावप केलें, सगळें केल्लें आसा. आयज हो कार्यक्रम आमी करता की सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान हांगा सेवा करता आसतना जी साफ सफाई नगरपालिका क्षेत्रा भितर जी साफ सफाई करपाचें काम आमी आज सुरवात करतात. ताचे उपरांत आमचे अनेक कार्यक्रम जे आसात ते चालू आसतले. फाल्यांच्या कार्यक्रमा बद्दल सुद्दां आमच्या मंडळाच्या अध्यक्षान तुमकां सांगलें आसा. तेन्ना आमी सगळ्यांक आयज हो सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान पंतप्रधान आमचे पूण सगळ्यांक आमी सगळ्यांक गर्व अशें आसपाक गर्व महसूस करपाक जाय की आमचे प्रायम मिनिस्टराचे वाडदिवस जो आसा तो सादगी म्हणजे पणांनी जाता. आनी वाडदिवस म्हणल्यार लोकांचे वाडदिवस जातात ते वेगवेगळे पद्दतीन जातात. मोठो शोर सराबा पार्टी हे ते जाता. पूण आमचे आदरणीय प्रायम मिनिस्टर आसा हांचो वाडदिवस जो आसा तो आपल्या वाडदिवसाच्या निमित्तान सेवा सप्ताह आनी एक आठवडोभर लोकांची सेवा करप, गरजेवंतांची सेवा करप, जेणे करून जांकां नीड आसा, जांकां गरज आसा, जो गरीब लोक आसात, जांकां खरे आसऱ्याची गरज आसा असलो आसरो दिवपाचें काम जें आसा तें ह्या सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान जाल्लें आसा. आनी हेका लागून जेन्ना मंडळाच्या वतीन आमी आमच्या कार्यकर्त्यांक भाजपाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक जेन्ना उलो मारलो एक मेसेजी भितरच सगळे आमचे असंख्य कार्यकर्ते हांगा पाविल्ले आसात. आनी प्रत्येक कार्यक्रमाक हे कसलेय कार्यक्रम जो पार्टीचो आदेश आसता तेन्ना सगळे कार्यकर्ते आमचे आवर्जून आसतात. हांवें खुबशीं नांवां घेतलां. आमचे सुनील फुडणेसांग आसात, भाऊ धळे आसात, आमचे कराडे आसात, खुबशे आसात. सगळे कार्यकर्ते नांव घेवपाक गेले अनेक कार्यकर्ते हांगा आसात. तेन्ना सगळे कार्यकर्ते जे आसात ते पार्टीचे प्रमुख कार्यकर्ते आसात. आनी प्रमुख कार्यकर्त्यांक कोणी फोन मारून आपयले आसतली ना तर एक जेन्ना मेसेज सोडले उपरांत ते आपली जबाबदारी म्हणून ते येतात. पार्टीचो मोह म्हणटा अशें पार्टीची रिस्पॉन्सिबिलिटी अशे पद्दतीन हे आमचे जे सगळे कार्यकर्ते प्रमुख कार्यकर्ते काम करीत आसात. हांव सगळे कार्यकर्त्यांक शुभेच्छा दिता. वाडदिवसाच्या आमच्या प्रायम मिनिस्टराच्या सप्तका भितर वाडदिवसाचो तो दीस आसलो 17 तारीख त्या दिसा सुद्दां आमी कार्यक्रम केले जालेच. पूण आयज सुद्दां आमी हो कार्यक्रम करतात. भरगच्च असो पाठिंबा लाभलो आसा. परत एक फावटी आमच्या अध्यक्षान सांगलाच पूण हांवूय तुमकां मुद्दम सांगूंक सोदता की फाल्यां जे आमचे चार आमी कालच हें जाल्लें आसा की आमचे पार्टीचे अध्यक्ष मुख्यमंत्री आमी दोनूय मुख्यमंत्री जावं दोनूय खासदार हे आमी 6 जाण आमच्या म्हापसा ऑफिसाक थंय आसतले. आनी ताजे भायर आमचे प्रतिश्ठीत उद्योगपती जे श्रीनिवास धेंपे जाका आमी बाबा धेंपे म्हणटात ते आमचे प्रायम मिनिस्टराचे वाडदिवसाच्या निमित्तान आपले उलोवप करतले. तेन्ना वर्च्युअल हेतू भितर तुमी सगळ्यांनी ऑनलायन येवचें, आयकचें. सीएमाचे उलोवप जातले, पार्टीच्या अध्यक्षाचे उलोवप जातले आनी श्रीनिवास धेंपे जे पार्टी कडेन हे ना पूण एक उद्योगपती नात्यान प्रायम मिनिस्टरा कडेन उलोवपाक ते फाल्यां उलयतले. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी आवाज रावचें. आनी एक फावटी सगळ्यांक ह्या सेवा सप्ताहाच्या निमित्तान आपले आपले परीन सगळ्यांनी सेवा केल्ली आसा. त्या सगळे कार्यकर्त्यांक हांव शुभेच्छा दिता आनी सगळे कार्यकर्त्यांक हांव अप्रिशिएट करता की जेन्ना जेन्ना पार्टीचे कार्यक्रम आसता न चुकता म्हणटा अशें आपली जबाबदारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अशी समजून प्रत्येक आपलो टायम कितलोय बिजी असले जाल्यार सुद्दां टायम काडून ते येतात. सगळे कार्यकर्त्यांक शाबासकी दिता, परवी दिता आनी ह्या सप्ताहाच्या आयज परत एक फावटी आमी निवळसाण करपाक सुरवात करता.